आम्ही खास करून हांव तोखणाय करता बाबा अमयाचे बाब संकल्पाचे बाब ब्रह्माचे. दे गेव अ न्यू डायरेक्शन. Ashwarya also was in that. They gave a new direction. Let us have electric bikes. सहभागी व्हासाठी आजच्या या तिरंगा रॅलीत देशान घालून दिलो कार्यक्रम आमच्या देशाचे माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी ही आजचे तिरंगा यात्रा सगळे देशभर जेन्ना आमी मनयता. आज आमी दाबोली मनयता. आमकां दाबोली फर्स्ट पूण सदां एक टॅग लायन मेळटली आसा. फाटीचे कार्यक्रम आमी व्यवस्थीतपणे सगळे करता म्हणून आज हांगा संख्या पळोवन तुमकां दिसता. पूण ही तिरंगा यात्रा आनी बायक यात्रा खास करून करता तेन्ना आमकां एक मेसेज दिवपाक जाय आख्या गोंयांत की वी शूड हॅव रिगार्ड फॉर एनवायरमेंट. पर्यावरण आमी राखपा जाय म्हणून आमी इलेक्ट्रिकल बायक यूज करपाक इलेक्ट्रिकल कार यूज करून रॅलीक पार्टिसिपेट जावप. नवीन गव्हर्मेंटान एक पॉलिसी घडलेली आसा टू एनकरेज सच बायक्स इलेक्ट्रिकल व्हेकल सो दॅट देर इज नो पोल्युशन. ही मेसेज वचपा जाय. आनी तेच बरोबर देशभक्ती जी आमी म्हणटात दॅट फर्वर फॉर युअर कंट्री. Independence Day is nearby, so that also has to be created to rekindle the spirit of freedom, true freedom. आमी तरुण असल्या कारणान एकदा जे त्याग केल्ले बलिदान जाल्ले आमी एकदा विसरता. यंग जनरेशन विसरता. तेणी विसरपा जायना. तेणी झगडून झुजून आपले सगळे काबार करून देशाक स्वतंत्रता मेळ्ळी, इंडिपेंडन्स मेळ्ळें. म्हणून आज आमी 5th लार्जस्ट इकॉनॉमी. 2 वर्सान आमी 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी. which shows that we are on the march forward under the able leadership of Shri Narendra Modi ji at the center. We are marching forward. Dr. Pramod Sawant's leadership here and गोंयान कितली प्रगती केला सगळे पळयतात. देशान कितली प्रगती केला दिसता दोळ्या समोर. बाकीच्यांनी कांयच करूं ना हेजे आदी. म्हणून नेगेटिविटी कितें ते वयर पसरपा ते सदांच तेंची प्रयत्न आसा. सारके जोरान तेंची प्रयत्न आसा. पूण लोक पिशे न्हू, लोक पळयता. म्हणून तिसरे खेपे हे गव्हर्मेंट निवडून दिल्लो आनी म्हाका खात्री आहा फुडाराकूय तशेंच निर्माण जातलें. आतां पळोवपाक गेल्यार लोकांची उत्साह पळोवन लोकांचो सपोर्ट पळोवन हांव समजता लोक बरें करतात तेंचे बरोबर आसा, विकास करतात तेंचे बरोबर आसा. आनी हेच भाशेन आमचो देश फुडें असोच रावपा जाय, फुडाराकूय वयतलो. Message for patriotism for the country and the love for the environment at the same time. Yes, you see the national flag itself, saffron color, denotes sacrifice, the lives given. That's why it is first on top, because of their sacrifices we are enjoying the freedom. We are enjoying the fruits of freedom. So how you see so many of the people are turned out for this rally? Yes, because as I said, Dabolim first. Dabolim सदा लोक कितें करता उत्साह तेंचे मदें आसता आनी ते दाखयता. आनी बेश्टे उबे रावन करना, पूण पार्टिसिपेट जावन दाखयता. हांव म्हणून परबी दिता, तोखणाय करता आमचे युवाचे सगल्यांचे, आमचे महिलांचे सगल्यांचे आनी बाकी सगळे इतर आयिल्ले सगळे कार्यकर्त्यांचे आनी दुसरे ज्येष्ठ नागरीक जे आसा आमचे दाबोले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे ताका लागून.